गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी आयआरबी स्टाफाच्या बडटीचो मुद्दो सभाघरांत मांडलो. आयआरबी स्टाफाचेर ह्या बाबतींत अन्याय जावचो न्हय म्हूण खबरदारी घेवची अशें ह्या वेळार सभाघरांत विजय सरदेसाय उलयला. RDX Goa bureau report. Speaker sir, I would like to raise the issue of fear and anxiety in the minds of IRB staff for being sidelined for promotions. Speaker sir, Indian Reserve Battalion म्हणटे एक neither police nor paramilitary force. 2013 वर्सान तांची सिनियरिटी लिस्ट जेन्ना करता तेन्ना तांकां सेपरेट केल्ले गोवा पुलिसा कडच्यान. आतां 26/4/2022न एक ऑर्डर काडिल्ली आहा, in which all gazetted post of IRB have been merged with Goa Police. Speaker sir, 33 gazetted post Goa पुलिसान मर्ज केल्ले आहा without taking consideration of the subordinate staff, म्हणल्यार फिडर पोस्ट. आतां पयर 19 पीएसआय गोवा पुलीस प्रमोट केल्या, पीआय केल्या, जे आयआरबी बॅच 2010आक ज्युनियर आहात. म्हणटकर एक हांव तुमकां सरकाराक याद करून दिवंक सोदतां की सुप्रीम कोर्टाची एक जजमेंट जाल्या in case of Assam Police. अशें म्हणटात की whenever there is a merger, there should be common seniority, नाजाल्यार एक पर्टिक्युलर सेक्शनाचेर अन्याय जाता. आयआरबी म्हणटा ती तुमीच वापरतात खूब कडेन, सो तांचेर अन्याय जावंक दिवं नाका. Please examine this issue.